Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Accident जालो 6 तारखेक. 8-7 कामगार भायले फाळ्यार बसून चलताले. फाळ्यार बसून गाडयो वचपाची पद्दत गोंयांत ना आनी सरकारी तर डेफिनेटली न्ही. आरटीओ कितें करता हो प्रश्न येता. दुसऱ्या दिसा इमिजिएटली ह्या दीपक नायकान त्याच 10 डिविजनाचे 6-7 कामगार परत लोडींग करून खांबे व्हेल्यात. आनी आमी जेन्ना ताका विचारलो particular question, it is also reported in the press, जाल्यार तो सांगता गाडयो बऱ्यो आसात, त्यो चलता पर्यंत चलोवपाक जाय आनी ते कामगारांनी हाडपाचे. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी पब्लिकली गव्हर्मेंटाक सांगता की आमी कामगारांक आयच्यान सांगलां की तुमी लोड करपाक जाय, तुमचें काम करात. फुट्ट्या लोडेड गाडयांनी ट्रॅवल करपाची तुमची जबाबदारी न्ही. तुमकां थंय धाडपाची हाडपाची सेपरेट अरेंजमेंट करपाक जाय. कित्याक एकदां जसो पडलो शाणो जावपाक जाय आनी मुखेलमंत्र्यान हिची जपसाणकाय घेवची. कित्याक they are playing with the life of the people. की ताबडतोब एक कमिटी अपॉयंट करात जी सेफ्टी आस्पेक्ट जो आसा तेजे बद्दल जपणूकाय घेतली, स्टडी करतली. आनी दुसरी गोश्टी जी मुखेलमंत्र्यान गोंयच्या करची की तुमच्यो गाडयो ज्या ज्या गॅरेजींनी वतात त्यो वेवस्थीत रिपेर जाता काय त्यो वता आनी धुवन भायर येता हाजी जपणायकाल घेवची. रिस्क खूब आसा आनी गाडयो ज्यो आतां आसात, इनाफ is enough. ह्यो 30-40 वर्सांच्यो गाडयो ह्यो इमिजिएटली स्क्रॅप करच्यो.